नमस्कार गोंयकारांनो, आयकाया एनसानी गोंया भितर आवाज जाला हिंदू मुस्लिम हिंदू मुस्लिम हिंदू मुस्लिम गोत्ताय. ओके, तुमचेला आसना हांवें सांगपाक गरज ना. ओके, आनी थोडे म्हणटाय की आमी हिंदू खत्रे मे आमकां ही भिरांत मुखार मुस्लिमांची, आमकां भिरांत मुखार आमकां हिंदूक भिरांत आसतली, हिंदूगे मुखार ते भुरग्यां आसता तांकां भिरांत पडटली आनी कितें अशें तशें उलयताय. हांव त्या लोकांक चड उलयना. आतां इतलें सांगपाक सोदतां की हांव ज्या लोकांक सांगूंक सोदतां जे अशें करून म्हणटा की भिरांत आसतले तो मनीस पळय नाका जालें करपाक सोदता न्हू, फटींगपणां चोरीपणां अशें करून झगडी, तेच मनशे भिरांत आसता. जो कोण पळय कांय अशें करून बरे भाशेन जियेता लोकां मदें, केन्ना हिंदू कोन्ना मुस्लीम कोन्ना क्रिस्तांव बरे भाशेन भोंवता, ते केन्ना भिरांत आसना, कित्याक तेजे बरोबर देव आसता. ओके, आतां हांव इतलें सांगतलो की थोडे म्हणटाय हिंदू खत्रे मे, आमी हिंदू खत्रे मे म्हणटाय ते कळ्ळें तुमकां? तुमी आयकलां असो स्टेटमेंट कितले जाणां कोत्ताय हिंदू खत्रे मे. हांव त्या लोकांक सांगूंक सोदतां, प्रायम मिनिस्टर इज नरेंद्र मोदी हिंदू मरे, तरी पूण तुमी खत्रे मे. प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया हिंदू मरे, तरी पूण तुमी खत्रे मे. स्पेशली म्हणटलो आमगे गोंयचो मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हिंदू मरे, तरी हिंदू खत्रे मे. जाल्यार आमी कितें करपा रे? आमी क्रिस्तांवान जावं मुस्लिमान कितें म्हणपाचें? तेजे आमी कांय म्हणनाय मरे, आमी बिंदास आसाय मरे गांवां भितर, ह्या देशा भितर. कित्याक आमकां विश्वास आसा नरेंद्र मोदीचेर, आमकां विश्वास आसा आमचो प्रेसिडेंटाचेर. आमी क्रिस्तांव जावन आमकां विश्वास आसा आमगेले डॉक्टर प्रमोद सावंताचेर. तुमगेल्या मनशाचेर तुमकां विश्वास ना मरे? हेंच तें विश्वास म्हणटा चड गरजेचो. झगडी धर्माच्या नांवान झगडी सुद्दां घालपा मुखार सरनाकाय, लोकांक भडकय नाकाय. तुमी काबार जातले. हें गोंयांत चलना. हांव सदां म्हणटा गोवा इज ब्लेस्ड. गोवा शांतिकायेचें. गोवा इज अ ट्युरिजम स्टेट आनी आमगे गोंय बरें म्हण लोक येता, गोंय चोवपा येता. आमी सारके खुशाल जावपा जाय. थोडे कंट्रींचे थोडे स्टेटींचे लोक वचना चोवपा सारकें कांय ना, पूण आमगे गोंयांत चोवपा सारकें आमी गोंयकार म्हणटकच आमी सारके मोगाळ. तुमकां सांगपाक गरज ना आमचे बद्दल लोकांक. आमी गोंयकारांक कोण मूळ गोंयकार ताका खबर आसतलें. आतां थोड्याक डुप्लिकेट गोंयकार येवन गोंयांत रावले आनी ते आपण गोंयकार म्हणटा आनी हे ते सगळे मेळोन घाताय नाका जाल्ले करपाक. बरो गोंयकार, बरो हिंदू जावं बरो मुस्लीम जावं बरो क्रिस्तांव केन्ना करपा ना. असलीं नाटकां धर्मा नांवान कांय ना, कळ्ळें न्हू? सो तुमी तुमच्या लिडराचेर विश्वास, आमकां विश्वास आसा प्रायम मिनिस्टराचेर हिंदू जावन, आमकां विश्वास आसा प्रेसिडेंटाचेर हिंदू जावन, आमकां विश्वास आसा आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंताचेर हिंदू जावन. तुमी ह्या मनशांचेर विश्वास ना. हें तुमगे मेंटेलिटी, हें तुमगे मिस्टेक. ओके, सो भडकोवपाची भाशणां कोन्न नाकाय, बरे भाशेन रावया. वयतना कोण घेवन वयची ना, हें हिंगा धरून वयतले. जय हिंद, जय गोवा, जय मडगांव, जय आगे.